सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोगतो सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोगतो सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोगतो सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलावतो सोकर आईला बाबा पटलावतो सोकोरो आईला बाबा पटलावतो सोकर आईला बाबा पटलावतो सोकोरो आईला बाबा स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो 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 मोगतो सोकोरो स्तुती तुझी गावो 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 पटलावतो सोकर आईला जेजू पटलावतो सोकोरो आईला जेजू पटलावतो सोकर आईला जेजू पटलावतो सोकोरो आईला जेजू स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो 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 मोगतो सोकोरो कृपा तुझी जोडो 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 पटलावतो सोकर आईला आत्म्या पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या पटलावतो सोकर आईला आत्म्या पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो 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 आज परत देवाचे उतर ऐकल्या उपरांत आमकां स्वामी संपूर्ण तरान स्वाम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पीत करूंक कुशीवर या कित्याक हांगासर संवसारांत जीवन आसतना जर तर आमी ताका समर्पीत जाता तर ससनाच्या जिवितांत ती आमी ताचे समेत सदां काळ आसतल्या येदोळ पर्यंत जावन पर आमी पाठींग घाला पण आज तुका आनी म्हाका आमकां परत ताणें आपोवणें दिलां
देखून अब्रामाक सांगलें तेंच उतार देव तुका आनी म्हाका आमकां आज परत सांगूंक खुशी व्हरता. तुज्या देशांत हांव तुज्या गोत्र्या दायज्यांत हांव तुज्या बापायच्या घरांत हांव भायर सर म्हणून. म्हणजे ह्या संवसाराक तूं चिटका नाका. ह्या संवसारी लोकां प्रमाणे तूं जिये नाका. जावं जायते लोक तांच्या देशाक तांच्या दोळ्या आमकां दवरून जिवन आसा. जायते लोक संवसारांत दायजी गोत्री सैरी दैरी म्हणून संवसारी संबंद जोडून आसा. आनी जायते लोक आपणाचे आवय बापय कुटां म्हणून मुखार दवरून जिवन आसा. आनी खंयचीय शाश्वीत न्ही. पूण आज आमकां परत देवाचे उतार दाखोवन दिता. आवय बापाय वर निसड, पुता धुवे वर निसड, बायले भुरग्यां वर निसड. म्हजो तुमी मोग करिनात तर तुमी म्हजे करे शिस्त जावंक साथ दिना म्हणटा जेजू. आमी जेजू व्हरता मोग करता तर कितें आमची कामां आसात, जबाबदारी आसा ती पाळूंक की देव आमकां करपा दिता. हेरांत आमी कितें करूंक आसा, कितलें करूंक आसा तें सक्कट करूंक देवच आमकां करपा दिता. पयलीं आमी देवाचो मोग करता तर आमी आमचोच मोग केल्या पेलाचो मोग करूंक आमकां देव वाट दाखयता. पूण देवाचो आमी मोग करिनासतना केवल पेल्याचो मात्र मोग करून आमकां जाय जाल्ल्याचो मात्र मोग करून आमी जियेता तर देवाचो आदार आशिर्वाद आमी होगडायता. देवाची कृपा आमी होगडायता. देखून पयलो उपादेश तो पयलोच, तो दुसरो जायना. देखून आज देवाची संपूर्ण वळख तुका आनी म्हाका आमकां देवान दिल्या ताज्या पुता जेजू ते. आनी तेंच सत परत परत तो रुजू करनत आसा ताज्या उतरां मुखांत हर एका शिकोवणेद्वारी हांगा आयिल्ल्या वेळार परत परत देव तेंच सत आमच्या दोळ्या आमकां दवरून आसा. खऱ्याका निजा देवाचो तूं मोग कर, ताजी कुशी कर, ताका कितें मानता तें कर, ताजी मानवताय ताजी मान्यताय जोडूंक प्रयत्न कर म्हणून केदाळ साद जाता. ह्या संवसाराक हांवें तूं आमी पाठ करतना, ह्या संवसाराचो आमी त्याग करतना, आब्रामा बरी देवाच्या उल्याक आमी पाळो दितना. आब्राम नेना आसलो खंय सर तो वेता म्हणून, पूण आब्राम जाणा आसलो कोणा सांगाता तो वेता म्हणून. देखून ह्या संवसारी जिणेंत फाल्यां मुखार कितें घडटा म्हणली खंत नाका. तूं कोणा सवें आसाय म्हणलें चड गरजेचें. तुका रचलेलो देव तुजे सवें आसा तर, तुका सुटका सोडून दिलो जेजू तुजे सवें आसा तर, तुका संपूर्ण सताक वनपावचो पवित्र आत्मो तुजें तें आसा तर, देवाचें उतारच तूं वाचून सत मानून जियेताय तर खंय वेताय कितें घडटा म्हणली चिंता नाका. कित्याक जेजून बसयला आनी हांव सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुजे सवें आसतलो म्हणून ताणें आमकां भरवसो दिला. तो आसतना आमकां भिरांत ना, तो आसतना आमकां कांयच उणें ना. देखून ह्या संवसाराक आमी आशेवचें नाका. ह्या खंयच्याय जाग्याक जावं दी, संस्थ्याक जावं दी, धर्माक जावं दी, खंयच्याय जातीक जावं दी, ह्या खंयच्या सभेक जावं दी, ह्या खंयच्या सेवकाक जावं दी, आमी चिटकोन रावचें नाका. बदलाक एक विश्वासी सेवक जावन वय सोम्याच्या सेवेंत आसूंक रावूंक जियोंक आमी खुशी भरया. देखून हो संवसार एक दीस अंतरतलो, संवसाराच्यो वंदनी अंतरतल्यो, पूण देवाची खुशी करता तो मा सदां काळ बाळटलो म्हणटा देवाचे उतार. हें सत मानून घेवन परत ह्या संवसाराचें कितेंय आमी धन रावल्या तर तें सोडूंक सांडूंक ताजी कृपा मागया आनी घावया.
आम्ही रावसो गावतो आम्ही वेसो देशतो आम्ही भोवसो संसार मोजो काही स्वंत नाही आम्ही रावसो गावतो आम्ही वेसो देशतो आम्ही भोवसो संसार मोजो काही स्वंत नाही ना त्या परगावा ना त्या परदेशा ना त्या विदेशा असुरक्षित नाही ना त्या परगावा ना त्या परदेशा ना त्या विदेशा असुरक्षित नाही यात्रेक यात्रेक सर्व आम्ही यात्रेक पैनार पैनार आसा पैनार जन्मल्या जियेल्या बेसरात वावरल्या संसार सांडून वेचलेल्या व्यक्तीस यात्रेक यात्रेक सर्व आम्ही यात्रेक पैनार पैनार आसा पैनार जन्मल्या जियेल्या बेसरात वावरल्या संसार सांडून वेचलेल्या व्यक्तीस आम्ही काऊचे खानते आम्ही रावचे घरते आम्ही करचे फॅशन ते हे दिसते उरचे आम्ही खाऊचे खानते आम्ही रावचे घरते आम्ही करचे फॅशन ते हे दिसते उरचे आम्ही शिकचे शिकापते आम्ही घालचे योजनते आम्ही करचे पोइनते थोड्याच दिसांचे आम्ही शिकचे शिकापे आम्ही घालचे योजनते आम्ही करचे पोइनते थोड्याच दिसांचे यात्रेक यात्रेक सर्व आम्ही यात्रेक पैनार पैनार आसा पैनार जन्मल्या जियेल्या देशात वावरल्या संसार सांडून वेचलेल्या व्यक्तीस यात्रेक यात्रेक सर्व आम्ही यात्रेक पैनार पैनार आसा पैनार जन्मल्या जियेल्या बेसरात वावरल्या संसार सांडून वेचलेल्या व्यक्तीस आम्ही केल्लो वावरतो करचिल्लो वेळतो आम्ही करसो व्यापार केदेश फायद्याचो न्हय आम्ही केल्लो वावरतो करचिल्लो वेळतो आम्ही करसो व्यापार केदेश फायद्याचो न्हय जोडलो दुडतो जातो लोका पारतो मेळचो ना धरतो जेजूक सणलायत जोडलो दुडतो जातो लोका भरतो मेळचो ना धरतो जेजूक सणलायत यात्रेक यात्रेक सर्व आम्ही यात्रेक पैनार पैनार आसा पैनार जल्माल्या जियेल्या बेसरात वावरल्या संसार सांडून वेचलेल्या व्यक्तीस यात्रेक यात्रेक सर्व आम्ही यात्रेक पैनार पैनार आसा पैनार जल्मल्या जियेल्या बेसरात
पेसरात वावरल्या संसार सांडून वेचल्या जन्मल्या दियेल्या पेसरात वावरल्या संसार सांडून वेचल्या जन्मल्या जियेल्या पेसरात वावरल्या संसार सांडून वेचल्या देखून साहस जेजू तुका आनी म्हाका आमकां ताजो पाटलाव करूंक आपयता. कशें पेद्रू आनी आंद्रू जाळ उडोवन आसले सरोवरांत. जेजून ताका आपयलें, हे आमचो पाटलाव करा आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो म्हणून. जाळां सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले आनी तिके मुखार वेताना जाकोब आनी जुआंवी थंय आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगाता वय दोनीर जाळां नितळ करनासले. तांकांय जेजून आपयलें. तक्षण तांणी दोन आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक सांडून जेजू फाटल्यान ते गेले. सुंका गाट्यार बसल्लो लेवी मातेव ताकाय जेजू म्हळें ये म्हजो पाटलाव कर म्हणून. सुंका काट्यान ताणें सोडलें. ज्या स्थानार तो बसल्लो त्या जाग्यार तो बसल्लो, ज्या पदवेर तो बसल्लो, जें काम तो करनासल्लो ताणें सोडलें. जेजू फाटल्यान तो गेलो. इजायान वय ताजें पातकी जिवीत सांडलें, नितळ जालो. कोणाक धाडो म्हणटास, हांगा हांव आसा म्हणून तो वचूंक तयार जालो. जाकेवी जेजूक पळोवंक वय तो रुखार चडिल्लो रुमडीच्या. जेजून जेन्ना ताका सकला देव म्हळें, तक्षण तो सरार सकला देवलो. जेजू पाटलाव करचे खातीर ते दळपर्यंत ताणें जमो केल्ली आस्त अर्द वांटो ताणें दुबळ्यांक वांटलो. अन्याय केल्ल्यांक 4 वांट्यांनी पाटीन दिलें. जेजू फाटल्यान तो गेलो. त्या दिसा जेजू तो जालो. प्रद्वारान सांपडलेली मरी मगदलेन पातकांत वय ह्या संवसारांत काळोखान जिवन आसली. जेन्ना जेजू तावन तिका पातकाच्या बॉक्सांनी लाभलें वय ती संपूर्ण तरान तिजी जिणी जेजूक समर्पीत करता आनी जेजू समोर रावोंक ती कशी व्हरता. निमाणी घडी पर्यंत खुर्साच्या मुळान सयत ती जेजू समोर रावल्ली मात्र न्ही, ताका निकेपिल्या उपरांत ती पांत्यार उठोन धांवून वचून पोंडा सरशी ती वेता. तिजी जिणी ती जेजूक समर्पीत करता. देखून जिवन जेजू पयले फावटी तिका भेटता न्ही आपल्या शिसांक. जेजून आपल्या शिसांक आपल्या उतरान सवरून बेंडून नितळ केलें आनी नितळ जाल्ले जेजू सांगता उरले. पण एकलो नितळ जावंक ना, तो जेजूक सांडून गेलो. आज जर तर हांव तुवें आमी नितळ जायनासतना जियेता तर जुदासा बरी आमी सांडून वेतेल्या, नास जावन वेतेल्या. देखून एक नितळ आयदान वय धनिया खातीर एक नितळ आयदान तुकाच तूं तयार कर म्हणून. आनी त्या दाळा एका काळार कदीम जावन आसलें तें आयदान नितळ जाल्या उपरांत बऱ्या वय गरजे खातीर तुजो धनी वापरतलो म्हणून आज आमी आयकलें. देखून खंयचें तें मेळ्ळें आसा, आशुतपण आसा, खोटेपण आसा, वय कितें देवाक मानमनांतलें आसा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सगळें आमी सांडूंक आसा, ताजो त्याग करूंक आसा. देखून त्याग नासतना आमी जेजू मोग करूंक शकना. देखून ह्या संवसाराचो त्याग करूंक, महात्मे सैतानाक फाट करूंक, कितें आमकां जेजूतान पयस करता तें सक्कड त्यो ताळण्यो गी, वडण्यो गी, आशा गी, ह्या इश्टागात गी, ती आमी पयस करूंक आज प्रत्येक तरान खुशी वरीच. हे संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत गे म्हणटा देवाचे उतार. कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो दुस्मान जाता. तशें इश्टगात आमकां नाका. देखून त्या इश्टगातींत हांव कोट्यांत हांव नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव आमकां आमी विंगड करूंक आसा. आनी विंचून काडलेल्या परजे समें एक पवित्र राष्ट्र जावन देवाची कांशा परजा जावन ताजें व्हडलें वर्तें दायज जावन उजवाडाचें भुरगीं जावन तुवें आनी हांवें आमी जियोंक आसा. देखून हो त्याग करूंक तूं खुशी व्हरताय तर ह्या घडये तुजें
समर्पण करून कुशीवर जेजूक आनी त्या फुडां विश्वासी राव सदां काळ ताच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावरूंक आनी तो खंडीत खंयचोच दुस्मान तुका लागीं येवंक सोडचो ना कितेंच वायट तुका जावचें ना ह्या आज आमी आयकलें तो नास मोडीं पडुल्लीं ह्या घोडे धांवले रथ धांवडायले हें सक्कड आमकां पळोवंक मेळचें ना बदलाक सुमेच्या वय आसऱ्या काल सवळेंत दावीद कसो ताच्या मंदिरांत सुम्याची सोबाय पळोवन आसलो मातनी ताजो नियाळ करनासलो ताच्या मंदिरांत शांती समाधानान तो बसून आसलो तेंचो भाग तुका आनी म्हाका आमकांय देव दितलो त्या खातीर कितें सकट त्याग करूंक आसा ह्या घडये कुशेंतेन त्याग करूंक आनी जसो मोक्कन ताचो पाटलाव करूंक पाटलाव करचो कितें म्हणल्यार आज आमकां कळ्ळी जालां ताच्या सेवेंत आमी भरती जावंक त्या वरवीं आमच्या ल्हान ल्हान मोगाच्या सेवे मारिपात ताका महिमा दिवंक आमी कशी व्हरया आनी गावया करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या गोरसाक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या गोरसाक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या गोरसाक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या गोरसाक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका धादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुझ्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या गोरसाक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या गोरसाक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू
भरत म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्या तुझ्या भरत म्हाका सगळो सावे तुझो जावच्या जानवायेन सलय म्हाका कुशेन हांवें स्वीकार करच्या कुशेन हांवें स्वीकार करच्या जणवायेन सलय म्हाका खुशी हांवें स्वीकार करच्या खुशी हांवें स्वीकार करच्या मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू लाभय म्हाका तुजे करपा सेवा हांवें तुजी करच्या लाभय म्हाका तुजी करपा सेवा हांवें तुजी करच्या पावय म्हाका सर्गी राजा थंयसर हांवें महिमा दिवच्या थंयसर हांवें महिमा दिवच्या पावय म्हाका सर्गी राजा थंयसर हांवें महिमा दिवच्या थंयसर हांवें महिमा दिवच्या मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आता आमी मागोंक वेता आज प्रत्येक तरान आज आमी मागोंक वेता हांगासर समेच्या सेवेंत आसल्या सर भावा भयण्यां खातीर त्या वरवीं तांची सेवा आनी चड देवाक मानवाच्या रितीन तांणी करूंक देव तांकां कृपा जोड दिवच्या खातीर मात आमचे सर्वांचें सगळें जिवीत सुम्याक समर्पण दिवन ताच्या सेवेंत आमी सर्वांनी आसच्या खातीर आनी त्या वरवीं हांगासर ताचे सवय आसले आमी ते ससनाच्या जिवितांत ती ताच्या सांगाता ताच्या महिमेंत भागीदार जावच्या खातीर आतां आमी मागोंक वेता हरयपटी आमी आमचे कालते मागणे जेजूच्या नांवान बापाक समर्पीत केल्या नंतर येदोळस जे आमकां जिवीत लाभलां जेजू थंय ताजो आमी उगडास काडया आनी गावया श्लोक जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उद्धारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उद्धारपणान तुवें जिवीत दिलाय
आज देवाचे उतार ऐकून कोण कुशी व्हरतात संवसारांत आसतना समे समे आसूंक ताजे समे जियोंक ताजे खातीर वावर करूंक ताज्या राजा खातीर आमची सेवा समर्पित करूंक कोण कुशी व्हरतात त्या वरवीं ससनाच्या ससनाक सदांच काळ सर्गीच्या राजांत आसूंक समे समे कोण कुशी व्हरतात तर ह्या घडये उबे रावा आज एका घडये कुशी व्हरची न्ही आज तावन ह्या घडयेंत संपूर्ण तरान सदांच काळ समे समे रावूंक वय ताज्या सेवेंत आसूंक वय मात्र न्ही ताज्या राजा खातीर वावरूंक ह्या संवसारांत आसतना ते राज जोडून सर्गीच्या राजांती ससनाच्या जिवितांती ताजे सगळे भागीदार जावंक तुमी खुशी व्हरतात तर वय ताजो सांगात आमी आशेवन ताजी कृपा आमी मागया ह्या घडये वय बापा ह्या संवसारांत तुवें धाडलंय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी जावन सोडवनदार जावन ताणें आज रगत व्हरून कुसार मरून आमकां सुटका दिल्या सोडवून दिल्या आज आमी सोडयलेली पर्जा वय आमकां सोडयलां आमी तुजी जावच्या खातीर तुज्या एकवटांत रावच्या खातीर सदांच तुका समर्पीत जावच्या खातीर तुजी सेवा करच्या खातीर तुज्या राजा खातीर वावुरच्या खातीर तुवें आमकां सोडयलां तुवें आमकां विंगड केलां एक पवित्र राष्ट्र जावन तुवें आमकां विंचून काडलां मात आदी काळोखांत आसलेलें आमकां आतां तुवें उजवाडा काडलां देखून परत आमकां काळोखा वचोंक दिनाका बापा परत ह्या संवसाराक फाटीं वचोंक आमकां दिनाका आज तर आनीक चड आनी चड उर्बेन उमेदीन वय तुजी सेवा करूंक तुजी स्तुती करूंक मात न्ही तुज्या योजनांत आमकां आमी भरती करूंक कितें ती ल्हानशी सेवा आमी करूंक शकता ती करूंक तूं आमकां वाट दाखय बापा मात न्ही तुजी खुशी कितें तूं आमकां कळीत कर बापा आमचे ते असले उर्बा उमेद वाडे आनी सडे बापा आमचें समर्पण केल्या नंतर त्या समर्पणांत विश्वासी रावंक तूं आमकां वाट दाखय म्हणून प्रत्येक तरा मागता आसतना बापा आमच्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजी कृपा नासतना वय तुजी काकळूत नासतना तुजी बेसांव नासतना तुजो आदार नासतना तुजो सांगात नासतना आमी कितेंच कांयच करूंक शकना देखून वय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ह्या घडयेंत उरल्या सगळ्या आमच्या संवसारी जिवितांत संपूर्ण तरान वय तुका महिमा दिवच्या खातीर तुजें राज प्रगट करच्या खातीर तुज्या राजांत इल्ली तरी सेवा करच्या खातीर आज बापा आमकांच आमी समर्पीत करून खुशी व्हरता तुजो आदार मागता आशिर्वाद मागता ह्या घडये संपूर्ण तरान वय तुज्या आशिर्वादांनी तूं आमकां भर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय सगळे आमी बसया आज जेजूची कितें ती शर्तां आमकां ताणें कळीत केल्यांत कोण आपलो जीव होगडायता तो जीव आपलो वांसयता वय म्हणून जेजून सांगलां आनी कोण आपलो जीव वांसयता तो आपलो जीव होगडायता म्हणून आज आमी जीव होगडावंक वय कोणा खातीर जेजू खातीर ताज्या राजा खातीर ताज्या मना खातीर ताज्या महिमे खातीर जीव आमचो होगडावंक आमी खुशी व्हरता तर तुमी तुमच्या जिणेचें समर्पण म्हळ्यार वय ताज्या खातीर जीव होगडावंक तुमी तयार आसात म्हणून कोण खुशी व्हरतात तर तुमी उबे रावयेत ह्या संवसारांत तुमी जीव सांबाळूंक सगळें खुशी व्हरतात जाल्यार बसा पूण ताज्या खातीर ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तुमचो जीव होगडावंक वय दीस आनी रात म्हणल्यार बरी वय सोमिया जियेल्या रे तुजी मेल्या रे तुजी आमी जेता या मरता तुजीच म्हणून सांपावला बरी कोणी सांगूंक खुशी व्हरतात तर ह्या घडये उबे रावात कित्याक म्हळ्यार हर एकल्याक संवसारांत आसतना तांचो जीव ती सांबाळूंक कशी व्हरतात वय आनी थोडे दीस आनी थोडे वर्सां आनी म्हणून तो जीव कुडीन तूं उरोंक ते पळयतात पूण आज तूं आनी हांव आमी जाणा जायचे वय म्हजें सगळें जिवीतच आनी जियेता पर्यंत हांव संपूर्ण तरां सोम्या खातीर जियेतलो म्हणून कोण न्ही जाय की वय सोम्या खातीर जीव कशी व्हरतात ह्या तुमचो जीव सोम्या खातीर वय तो होगडावंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात ह्या घडये वय बापा ही सर भुरगीं खुशी व्हरतात तर तांकां तूं वय तुज्या सेवेंत भरती कर तुज्या राजान तूं तांकां भरती कर तुज्या महिमेन तूं तांकां भरती कर तुजी खुशी तांकां कळीत कर आज वय वो जीव होगडावचो म्हळ्यार कितें म्हणलें तूं तांकां कळीत कर वय संपूर्ण तरान पावला बरी वय एक ताजी आसली खतखती आशा ती खतखती आशा तुजे सवय आसूंक तुजे सवय रावंक तुजे खातीर जिवंक तुजे खातीर मरोंक आसली तीच आशा हांगा आसल्या सर तुज्या भुरग्यांक ती वाडे आनी सडे बापा त्या वरवीं आनी चड आनी चड तुजो मोग करूंक आनी चड आनी चड तुका वळखून जाणा जावन ती वळख हेरांक दिवंक मात्र नासतना आनी चड आनी चड आमचो त्याग सॅक्रिफायस आमी करन तुजे सशेन धांवन येवन संपूर्ण तरान कितें तूं कशें व्हरताय कितें तूं आमकां जबाबदारी दिताय त्यो सगळ्यो फाळूंक कितें गरज आसा म्हणलें तुका कळीत आसा बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं धैर्यादीक कर मात तुज्या पवित्रात्म्या शक्तीन कृपेन तूं बळादीक कर ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या सर्गीच्या जानव्यान तूं भर आनी ह्या फुडां खंय आसल्यार खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार संपूर्ण तरान तुजे खातीर उलोवंक तुजे खातीर वावर करूंक तुजे खातीर जाय तर तो जीव होगडावंकी
तूं खुशी व्हरताय तर बापा जायश्चे आदर जायश्ची कृपा आदर आशिर्वाद आनी कितें आमकां गरज आसा ती जानवाय सकत मात्र आसतना तुजो सांगात आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उद्धारपणान तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उद्धारपणान तुवें जीवित दिलाय. सगळे आमी बशें आतां आमी मागोवंक वता प्रत्येक तरान विविध सेवेंत हांगा आशिल्ल्या भाव भयण्यां खातीर प्रत्येक तरान आतां कोण मागोवंक खुशी व्हरता तर देवाचें उतर दिवच्या भाव भयण्यां खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरता तर उबे रावा वय तांचे द्वारे देवा आनी चड आनी चड आमच्या लागीं उलोवन दी म्हणून आमकां सगळींच्या राजाचे गोट सता मिस्तर आमकां कळीत करून दी म्हणून वय त्या पवित्र पुस्तकांत कितें आटापण आसा वय देवाचें येवजन कितें लिपोवन आसा तें आमकां उगडापें करून दी म्हणून मात न्ही हांगासर वय ताच्या माना खातीर महिमे खातीर उलोवच्या सर भाव भयण्यांक तोच पवित्रत्म प्रेरण दिवन कितें पवित्रत्म खुशी व्हरता तेंच उलोवंक तांकां कृपा दिवन म्हणून प्रत्येक तरा मागोवंक खुशी व्हरता तर उबे रावा ह्या घडये वय बापा ह्या जाग्यार फाटल्या 10 वर्सां थावन कळनासतना तुजें उतार तुवें आमकां दिलां तुज्या विंचून काडलेल्या सेवकां मुखांतर वय तुवें तांकां विंचून काडलें तुजी खुशी करूंक तुका मान महिमा दिवंक मात न्ही तुजें येवजन कितें म्हणलें समजून जाणा जावन तें हेरांक तुज्या भुरग्यांक तें कळीत करूंक देखून येदोळ आमी सुकल्या तर तूं आमकां बक्षी पूण ह्या फुडां तुवें विंचून काडलेल्या सेवकां मुखांतर आनी की तूं विंचून काडूंक खुशी व्हरताय तर वय तुका विश्वास रावतले प्रामाणीकपणान तुजी सेवा करतले मात न्ही तुका संपूर्ण तरान वय मन वाल्ल्या वय त्या शिक्षकांक ह्या आमकां शिकोवन दिवंक मात्र नासतना तुजें उतार परगट करच्या त्या शिसांक तूं प्रत्येक तरा हांगासर उबें कर बापा आनी येदोळ कोणाक तूं उबें केलाय तांचें तें आनी की तुजी ती दैवीक जानवाय तूं वाडय आनी सडय ती उर्बा तूं वाडय आनी सडय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर वय सर लोकांक तुजे हरशीं हाडच्या खातीर तांणी तुका वळखुंच्या रितीन वळखून तुका स्विकार करच्या रितीन तांचो भावार्थ वाडोवच्या खातीर आनी सडोवच्या खातीर वय हांगासर आसल्या उतार दितल्या सर भावांचे तुजे आशिर्वाद घाल म्हण प्रत्येक तरा मागता आसतना बापा तांकां कितें गरज आसा पवित्रात्म्याची खंयच्या देण्याची गरज आसा तें तूं तांकां प्रत्येक तरान दी बापा वय हांगासर खंयच्याच रितीन आमच्या मनशाच्या जानवायान न्ही पूण त्या दैवीक जानवायान उलोवंक तूं आमकां करपा दी बापा ती दैवीक जानवाय तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे स्वताच्या पवित्र आत्म्या द्वारे संपूर्ण सत तूं तांकां कळीत कर तांकां कळीत केल्लें तेंच सत वय तुज्या उतरां मुखार तें आमकां कळीत करूंक कितें गरज आसा ती करपा आनी ती जानवाय मात्र तें भोळ हांगा सर देवाच्या उतार दितल्या सर आमच्या भावा भयणीक तूं ती दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उद्धारपणान तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उद्धारपणान तुवें जीवित दिलाय. सगळे आमी बसया प्रत्येक तरान आतां आमी मागोवंक वता हांगासर देवाचे उतर वाचतल्या भावा भयणी खातीर शिकून दितना मात्र न्ही हांगा मिसाच्या बलिदाना वेळार ती हांगा आसतली ती वाचूंक येतल्या भावा भयण्यां खातीर कित्याक देवाची उतार सांगता कितलीं सोबीत पावलां ती संतोशाची खबर हाडटल्या ते दुताची म्हणून देखून हांगा वाचतल्यांक हर एकल्याक व्हरता देवाच्या मोगान तें वाचूंक आनी वाचताना तें समजून वाचूंक वाचताना तो संदेश जाणा जावन वाचूंक स्पश्ट सुडाळ तरान हर एकल्याक आयकोवच्या रितीन हर एकल्याक तें समजूच्या रितीन वाचूंक कितें करपा तांकां जाय ती देव तांकां दिवन म्हणून हांगासर वाचप वाचच्या हांगासर शिकोवन दितना देवाचें उतर वाचच्या भाव भयणी खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरता तर ह्या कडेन उबे रावात वय कित्याक म्हळ्यार हें एक धैर्य सगळ्यांक तें काडून वाचूंक धैर्य मेळना थोडीं भियेतात थोडीं कामतात थोडीं खावज येतात थोड्यांक वय आतां कशें खंयसर उक्तें करचें म्हणटाना वय तांकां जावं पर गालिबिली जाता पूण ह्या फुडां हांगासर वाचोंक येतल्या हर एकल्याक देव कृपा दिवं दी म्हणून ती वाचा सक्ती मात्र न्ही सारकें काडूंक सारकें वाचूंक आनी ती शिकोवन दितना कशें तें वाचतना वय शिकोनदारान तें आयकतल्यांक तें समजून जे रितीन सांगच्या बरी वाचूंक देव तांकां कृपा दिवन म्हणून प्रत्येक तरान मागया वय बापा ह्या सेवेंती तुवें आमकां जायत्यांक विंचून काडलें हांगा ह्या जाग्यार ह्या सर भाव भयण्यांचेर हांगासर उतार वाचतल्या सर भाव भयणीचे तुजो आमी आशिर्वाद मागता मात निमिसाच्या बलिदाना वेळार हांगा वयर येवन वाचप वाचतल्या त्या भाव भयणींचेर तुजे आमी आशिर्वाद मागता सर्वांक कोणाक तें भें आसा तें भें
उमटून काड, कोणाय तें कितें तरी वय उणेपण आसा जाल्यार तें उमटून काड बाप्पा. वय धैर्यान तूं तांकां भर, कुरप्यान तूं तांकां भर, जानव्यान तूं तांकां भर, व्हरती उर्बा उमेद तूं तांचे थंय वाडय आनी सडय, आनी ती वय सेवा करची ती उर्बा तांचे थंय वाडोवन आनी सडोवन दी. वय तुज्या ह्या सेवेंत तांणी वय थीर रावंक तूं तांकां करपा दी. खंयच्याय घडये कोणी येनातल्यार त्या जाग्यार उर्बेन धांवन येवन वाचूंक की वय आनी एकल्याचो स्थान या जागोय वय भरती करूं की तसली उर्बा कोणाकी वय ती आसा ना तर ती आज तूं भरती कर बाप्पा. त्या वरवीं ह्या जाग्यार आनीकी भरान जरान स्पश्ट तरान वय तुजे उतार परगट जाता आसतना हांगासर वाचतल्यांक कितें गज आसा तें बोवाळ गी, ती कुरपा गी, ती जानवाय गी, ती गिन्यान गी, दोळ्यांची दिश्ट गी, कितें तांकां गज आसा म्हळ्यार तुका कळीत आसा बाप्पा. तें सक्कट तांकां दिवन तांची ती सेवा तूं आनीक चड आनी चड सुफळ कर म्हणून बाप्पा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय. जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय. सगळे मी बशान सर्गीच्या राजान निरंतरी स्तुती जाता. देवदूत निरंतरी देवाच्या माना खातीर मेमे खातीर वय ताज्या वैभवा खातीर थंयच स्तुती करत आसात. देवान हांगा विंसून काडलां जायत्या भाव भयण्यांक हांगासर मधुर गायन करूंक, गायन करतल्या भावां खातीर कोणी मागोवंक कुशी व्हरता तर उबे रावा. वय तांच्या गायना वरवीं आमची ती भक्त वाडोवन दी आनी सडोवन दी, आमचो भावार्थ घट जावन दी, तीर जावन दी. तांच्या सांगात आमकांय तें गायन करूंक स्तुती करूंक देव कृपा दिवं दी म्हणून मारणे तांच्या मधुर ताळ्या वरवीं देवाची स्तुती जाता आसतना सरकार तावन वय सिंहासन देवन येवन दी. देव तो त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसून हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यांचेर आशिर्वाद घालून दिवन प्रत्येक तरा मागोवंक कुशी व्हरता तर उबे रावात. कित्याक देवदूतां सवें आंजां सवें मेळोन थंय सरकार निरंतरी सुखान आसतना थांबा नासतना थंयसर स्तुती जाता, देवाक महिमा जातात. त्याच प्रमाणे ह्या जाग्यार ती स्तुती वाडस आनी सडस. येदोळसो देवान आमकां वाटुक्ती केल्या. वय हर एका सणवारा निरंतरी एक वर स्तुती करूंक ह्या फुडां देव आनी कितें कुशी व्हरता आनी कितल्या जाणां मुखांतर हांगासर ह्या सेवेंत भरती जावंक देव कुशी व्हरता आमी नेना. पण देव तांकां बेगीच प्रेरण दिवं दी आनी ह्या थंय सगळींच्या राजांत आंज सवें आंज गायता आसतना हांगासर त्या आंजा सांगाता मेळोन आमी तें गायन करूंक देवाची स्तुती करूंक ताका महिमा दिवंक हांगासर आसलेल्या गावप्यांचेर गायकांचेर गायिकांचेर देव आशिर्वाद घालून दिवन प्रत्येक तरान आमी मागया. वय बापा हर एक देणे सर्गीत तावन येता. वय उत्तम देणे तुजे तावन येता बापा. वय देण्याचे मूळ तूं जावन आसा बापा, देण्याचो दातार तूं जावन आसाय. ह्या वर्त्या देण्यानी तुवें हांगासर भरलाय जायते आमच्या भाव भयण्याक मधुर ताळ्यांनी तुवें तांकां स्तुती करूंक वय तुका वाखाणूंक तुका नांव वाडूंक तुका महिमा दिवंक मधुर ताळे तुवें दिल्याय. ते सर्त आनी ताळे येदोळ पर्यंत केवळ तुज्या माना खातीर महिमे खातीर मात गळसयल्यात बापा. न्ही ह्या संवसारांत हेरां बरी ह्या वेदीचेर नांव जोडूंक ह्या एका जाग्यार मात्र वय ते मधुर ताळे तुज्या माना खातीर महिमे खातीर ती घडसून आसा. देखून ह्या जाग्यार आनीक जायत्यांक तुजो मोग करतल्यांक तुका खाल्ल्यांक तुजी स्तुती करूंक हांगासर तूं एकठांय कर बापा. आनी जायत्यांक तूं विंसून काड. वय त्या वरवीं ह्या जाग्यार ते सरकार कशी स्तुती जाता तशीच वय हर एका रितीन तुजी स्तुती करूंक मधुर ताळ्यांनी तुजी स्तुती करूंक विविध संगीता मारिपात जावं दी, एकंतरा मारिपात, कावाना मारिपात, गायना मारिपात तुजी स्तुती करूंक वय तुवें आमकां जायती देणी दिल्याय बापा. हर एकल्या देणी दिल्या मात न्ही जायती खावाना, जायती गायना, जायती खंतरां, जायती गितां तुवें आमकां पवित्रात्म्याच्या प्रेरणाद्वारे तुवें घडोवन दिलें. ह्या सर गितांद्वारे तुका आनीक चड आनी चड महिमा दिवचे खातीर हांगा गायन करतल्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद मागता बाप्पा. मात न्ही हांगा जमो जाल्यार हर एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हांगासर वेदी तावन ती गायन करता आसतना हांगासर जमो जाल्यार सर भाव भयण्यांनी तांचे ताळे मेळोन मधुर ताळ्यान तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक कृपा आदार आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बाप्पा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय. जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय. सगळे मी बसया. वय देवान सरगार विसरलो लुसिफर म्हळ्यार आंजाक थंयसर ताज्या मुखेलपणा काल देवाची निरंतरी स्तुती करूंक सर वाजंत्रां ताका दिल्ली. त्या वाजंत्रां आमकां देवाची स्तुती जाता आनी ताका तें पळोवंक जावना. ताजें तें मोसरूप जालो देखून ती स्तुती तो वैभव वय ती महिमा आपणाक मेळा अशें म्हणून
वय देवा विरो तो उपराटलो आनी कितें जालें म्हणल्यार आमकां कळीत आसा ताका आनी ताच्या दुतांक धरणीक शेवटिलो पण आज तो सैतान जावन देवसार जावन ह्या संवसारांत 300 हातेरां 300 वाजंत्रां ताज्या माना खातीर मेमी खातीर घडसून आसा आमी पळोवन आसा वय जायतो लोक ह्या संगीता द्वारी वय प्रभावीत जावन देवसारची कितें जाल्यात गुलाम जाल्यात पूण ह्या एका जाग्यार ह्या आमच्या बाबा जिल्सानाक वय फाटल्या जायत्या वर्सां सरी सुमार 30 आनी 60 वर्सां थावन ह्या सोम्याच्या सेवेंत ही वाजंत्र वय देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर जावन दी बाबा जिल्सानाक ह्या रोशनाक वय तांकां विसरून हांगासर हाडलां ह्या फुडें आमकां आनी कितें जायचे कोण ती वाजंत्र वाजोवंक जाणात तांकां सर्वांक देवान विंसून ताज्या माना खातीर महिमे खातीर घडसूंक तांणी विंसचे म्हणून आज तुमी खुशी व्हरतात तर उबे रावात हे मागणें बळादीक जायचे मात्र न्ही हे तुमच्या अंतस्करणांत हांव काळजाच्या गुंड्यात हांव हेजे कितें म्हळ्यार सगळो संवसार ह्या संगीता वरवीं नासावन वेता पूण आज तेंच संगीत तिंत वाजंत्रां देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर घडसूंच्या खातीर कोणाक तें देणें दिलां खंयची वाजंत्रां वाजोवंक कोणाक तें देणें लाभलां ह्या फुडें ह्याच कडेन देवान तांच्या मतीन घाली जाय वय हांवें खेळल्यार हांवें वाजयल्यार हें कितें वाजंत्र हांव देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर हांव तें खेळटलो वाजयतलो म्हणले एक चिंता तांच्या मतीन ह्याच कडेन उपजाय जाय देखून साबार आसात म्युजिशियन्स ह्या संवसारांत तांकां सर्वांक विंसून देवान ताज्या माना खातीर महिमे खातीर सेवे खातीर हाडी जाय म्हणून मागून खुशी व्हरतात तर ह्या कडेन उबे रावात वय बापा निरंतरी तुजी स्तुती जायचे निरंतरी तुका मान आनी महिमा जायचे त्या खातीर तुवें व्हरत्या धेन्यांनी बोरलां साहित्या तुज्या भुरग्यांक पूण ती धेनी आज तुज्या माना खातीर महिमे खातीर गळसे नासतना संवसारांत तांकां नांव जोडूंगी ह्या दिसपरतो ग्रास जोडूंगी ह्या त्या संगीता वरवीं जावं पुरो हेरांक तुजे तन पयस करूंगी तो नाच म्हणून हांगा नाच म्हणून आनी रातीचे ते कितें खेळ म्हणून आनी कितें धाबाजो म्हणून आज जायतीं जाणां खाळोकाक गेल्यान बापा ती वाजंत्रां घेवन तांकां सगळ्यांक ह्या घडये तांची मनांत उक्ती कर तांच्या मनांत असलो खाळोक तूं पयस कर ते देणे तुवें तांकां दिलां तुज्या मना खातीर महिमे खातीर म्हणून तांकां कळीत कर बापा आनी बेगीस तसल्यांक ह्या जाग्यार येवन तुजे उतार आयकूंक तूं फावो कर उतार आयकून तांचें तें आसलें तें धेने तुज्या मना खातीर महिमे खातीर घडसूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर आनी एक दीस येत जाग्यार सर तुज्या भुरग्यांनीच तुका महिमा दिवचें बरी वय सगळ्यांनी सांगाता म्हणून मधुर गायनांनी तुजे मधुर संगीता द्वारे तुका महिमा दिवच्या खातीर वय बापा तुका साथ आसा कित्याक तुका कळीत आसा कोणाक तुवें देणें दिलां तें कित्या खातीर दिलां म्हणून तें देणें तुज्या खातीर वापरूंक बेगीस ह्याच घडये खंयसर तें आसल्यार ताज्या मतीन तूं घाल आनी बेगीस ह्या जाग्यार तुका वळखून वय तुजें उतार आयकून तांचें जिवीत तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पीत करूंक त्या सर संगीतकारांक ह्याच घडये तूं विसरून खाड आनी ह्या तुज्या सेवेन तांकां भरती कर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उधार पोरान तुवें जीवीत दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उधार पोरान तुवें जीवीत दिलाय. सगळे आमी बसया. फाटल्या 14 म्हयन्यांत हांव निरंतर हांगासर विनवणी जाता स्तुती जाता काकळू जोडटा बसोवने उडास काडना आनी की आमी सडन सर त्या बसवण्यांत भागीदार जाता जायत्यांच्या गरजां खातीर आमी मागून आसा सतानान आत्म्या आराधन करन आसा देखून ह्या विनवणीच्या मागण्यांत आशिल्ल्या भाव भयणां खातीर मागूंक कोणी खुशी व्हरतात तर आशिल्ल्यांक आनी की चड आनी चड तांचे भक्त आनी भावार्थ वाडोवंक आनी चडोवंक मागणें तांचें समर्पण आनी की थीर उरोवंक कोणी मागोवंक खुशी व्हरतात तर आनी की जायत्या जाणांक ह्या सेवेंत भरती जावंक वय देव वाटुक्ती करून दी म्हणून कोणी मागोवंक खुशी व्हरतात तर ह्या कडेन उबे रावात विनवणेच्या मागण्यांत आसलेल्या भाव भयणां खातीर आनी की जायत्या जाणांक त्या विनवण्यांत भरती जावच्या खातीर आसलेल्यांनी संपूर्ण देवाच्या वर्त्या मोगान वय हें समर्पण तांणी स्विकार केल्लें तें हें समर्पितांनी केल्लें तें सांबाळून व्हरच्या खातीर मात्रणी आसता विनवणेद्वारे आनी की जायती विचित्रां विजमितां अद्भुतां हांगासर महान कृत्यां देवाचें आमी पळोवंक देवान आमकां फावो करचे खातीर हे दळसो एका वर्सा भितर जायतें बरेंपण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळोवन आसा जायतें देवान आमकां कळीत केलां उगडापें केलां मात जायत्यांक हांगा येवची वाट उक्ती केल्या आनी ह्या फुडां वय जावच्या त्या विनवणेच्या मागण्या द्वारे हांगा हॉल भराचे मात्र न्ही त्या आमच्या माध्यमा द्वारे सगळ्यांक ह्या जाग्यार कितें जाता म्हणल्यार कळीत जावन देवाच्या उतरांची थान आनी बुख्खाणी घेवन ती हांगासर येवच्या खातीर आमच्या विनवणेच्या मागण्या द्वारे
सगळ्यांकी देवाची वळख जावची मात्रणी आसतना ती सुवार्थ ह्या जाग्यार कितली बरी मेळटा म्हणलें तांकां कळीत जावच्या खातीर आमच्या विनवणीच्या मागणे करच्या सर भाव भयणीच्या देवाचो आशिर्वाद आतां आमी मागया. वय बापा तुवें तांकां विंसून काडलाय महात्म व्हरतो त्याग कर सॅक्रिफायस कर. वय सुखान आसतना ती येतात उठोन धांवन येतात कश्ट म्हणून लेखी नासतना पयन म्हणून लेखी नासतना पयस म्हणून लेखी नासतना पावस या वत म्हणून लेखी नासतना ह्या हातांत पयशे आसात ह्या ना म्हणलें लेखी नासतना घरा काम आसा ह्या ना म्हणलें लेखी नासतना खंयच्यो जबाबदारी आसल्यार तुज्या मोगान ती हांगासर धांवन येतात बापा. ह्या 5 दिसांनी जायत्या तुज्या भुरग्यांनी तुजो मोग दवरून तांणी त्याग केला. आज तांच्या मागण्याचेर तुजो आशिर्वाद मागता आसतना सुमया विनवणीच्या मागण्यांत आसल्या हर एका भाव भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. वय आनी धैर्यान मागोंक आनी भावर्थान बरशां पाती विश्वासपणान मागोंक आनी तांची भक्त वाडोवन मागोंक वय तांकां तूं कृपाने आदारान आशिर्वाद दी बापा. कोणाची मनां शेळयल्यान जाल्यार ती घट कर तीर कर मात्रणी कोणाची वय काळजां कोण्या वरवीं दंडळ्यांत तांचो भावार्थांत तांकां तूं परत त्या भावार्थांत घट कर थीर कर बापा. कोणायकी मानवाच्या रितीन न्ही तुका एकल्याक मात मानवाच्या रितीन ती सेवा करूंक वय तूं आयकताय म्हणून तूं आयकोन आमकां कितें गरज आसा तें सकट दिताय म्हणून ह्या भावार्थान मागोंक वय भावार्थान मेळ सांगाता मेळयल्या बरी हांगासर हे 5 दीस सांगाता मेळ मागता आसतना ह्या सर आमच्या भाव भयणीची कालती मागणी तूं स्विकार कर बापा आनी आयिल्ल्या हर एकल्याचे तूं आशिर्वाद घाल. पयनार येताना वेताना तांच्या सांगाता तूं राव तांकां बरें पयन तूं दी तांच्या हर एका गरजान तूं तांकां पाव. हेरांच्या गरजां खातीर ते मागता आसतना तांच्या गरजां ती तांकां कितें गरज आसा तेंय तूं तांकां फाव कर बापा. हेरांच्या बऱ्या भलायके खातीर ती मागतना मागतल्यांची भलायकी बरी कर बापा. हेरांक कितें जाय म्हणलें तें मागतना ह्या मागतल्या तुज्या भुरग्यांक कितें जाय म्हणलें तुका कळीत आसा तेंय तूं तांकां फाव कर बापा. त्या वरवीं आमचो भावार्थ वाडो आनी सोडो मात न्ही ही आमची सेवा तुका मानवांची सेवा जावचे खातीर कितें गरज आसा तें सकड तुज्या उदारपणान ह्या सर आमच्या भाव भयणीचेर तूं वतून घाल म्हणून बापा मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय. सगळे मी बसया हांगासर स्वयंसेवक जावन आसात भाव आनी भयणी वय ती आयिल्ल्या वरवीं शिस्त ती सांबाळून आसात. हांगा पयले फावटी आयिल्ल्यांक ती वाट दाखोवन आसात मात न्ही हांगा कितें खंयसर काल आसा म्हणलें तें सांगून आसात. ती सेवा वय जावं पुरो आमच्या दोळ्यांक थोडे फावटी दिसना पूण गरजेची सेवा स्वयंसेवकांक आनी की हांगासर चड आनी चड स्वयंसेवकांची गरज आसा तांचे खातीर मागोंक तुमी खुशी व्हरता जाल्यार येदो पर्यंत 7th असल्या खातीर मागोंक आनी की सडीत मापान जायत्यांक देवान विंसून काडी जाय म्हणून मागोंक खुशी व्हरता तर ह्या कडेन उबे रावात तांचे खातीर मागोंक वय बापा ते स्वयंसेवक वर्त्या कालतेपणान सेवा करना आसात. वय आयिल्ल्या गेल्ल्या भावा भयणीक ते सारकी वाट दाखोवन आसात मात न्ही हांगासल्या स्वयंसेवकाचे तूं आशिर्वाद घाल. तांच्या मधुर आनी खालत्या उतरां द्वारी आयिल्ल्या हर एकल्याक हांगा वय येवचें तें मोन येवं दी. कोणाकी दुखोवच्या रितीन न्ही कोणाकी ह्या हलकरच्या रितीन न्ही ह्या कोणाकी बेश्टोवन न्ही वर्त्या मोगान ह्या स्वयंसेवकांनी हांगा आयिल्ल्यांची वय ती जतन करूंक ह्या तांची सेवा करून तांकां जाय कृपा तूं दी बापा. वय त्या वरवीं वर्त्या मोगान ती तांच्यो गरज समजता आसतना तांच्या सांगाता वचून कितें तांकां गरज आसा म्हणल्यार तें विचारता आसतना ह्या तांच्या खंयच्याय वय जावं पुरो उण्यापणा वरवीं ती आयकना जाल्यार व्हडणी ही इल्ली सोंसणीकाय आमी आसो न्हू त्या सोंसणीकाय वरवीं तांकां कितें जाय त्याच प्रमाणे तांकां वय कुमक करूंक की आमच्या स्वयंसेवकांक तूं कृपा दी बापा. त्या वरवीं वय आमच्या वय साली वरवीं आमच्या कालतेपणा वरवीं आमच्या सरळ स्वभावा वरवीं आयिल्ल्या गेल्ल्यांक हांगासर आसचें ह्या रावचें ह्या बसून आयकूचें तें मन तांचें तें उपजोनी म्हणून त्या वरवीं हांगा सेवा करतल्या सर्वांक मात्रणी आसतना जायत्यांक तूं विंसून काड. ही सेवा करूंक वय आमकां सोंसणीकाय जाय ही सेवा करूंक आमचें तें कालतेपण जाय ही सेवा करूंक आमकां समर्पीत जिणी वय वेळार येवंक जाय कित्याक लोक येवच्या पयलींच वय 7th असल्या स्वयंसेवकांनी हांगासर येवन पावोंक जाय. त्या वरवीं मात्र ती शिस्त आमी मांडून हाडिल्ली ती मुखार सून व्हरूंक जाता. त्या देखून ह्या स्वयंसेवकांक कितें गरज आसा तुका कळीत आसा बापा. वय हें सकट तूं तांकां दिवन तांची सेवा तूं आनी की चड आनी चड तुका मानवाची सेवा करूंक कितें गरज आसा ती कृपा तूं तांकां दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय. सगळे बसात प्रत्येक तरान आतां आमी मागोंक वेता हांगा आसात आमचे भाव
वय दिसांनी रात म्हळ्यार सकाळीं वेगीं उठोन मिसाचें बलिदान जाल्ल्या उपरांत सगळो दीस बरो बायलें सगळें काम करन आसात, खाना जेवणाची सगळी वेवस्था पळोवन आसात, मात न्ही भायर भितर सगळे वेळार ते नितळ करन आसात, हर एका रितीन हांगा उबारलेलें काडटना तांतूं असलें मेंटेनन्स ते करन आसात, काडटना भोंवतणी गार्डनांत जावं दे हर एका रितीन ते वय वत म्हळ्यार लेखी नासतना, पावस म्हळ्यार लेखी नासतना, थंड म्हळ्यार लेखी नासतना काम करन आसात. वय आमकां तें दिसना, आमी हांगा भितर बसून आसा पूण भायर जायतें काम तें जावन आसा. वय मात्र न्ही हांगा आयिल्ले आमचे खातीर आमची भयण तशें तिका सांगात जावन आमचे भाव थंयसर सगळें रांदप करन आसात, आमच्या कुडीक जाय पुरतें खाण जेवण वेळार तें तयार करन आसात. तांचे खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात ह्या घडये. वय बापा ह्या सर भाव भयणीक तुवें आमकां दिलाय, वय तांच्या त्या कालतेपणाच्या सेवे वरवीं आज आमच्या गरजान तूं आमकां पावताय, बऱ्यांतलो बरो जागो तुवें वेंचून काडलाय, बऱ्यांतलो बरो परिसर तुवें आमकां तयार करून दिलाय, शांत वातावरण मात्र न्ही सर रितीन हर एक गरज तुवें आमकां हांगासर फाव केलाय. कितेंच आमकां कांयच उणेपण दिसना. आमच्या कुडीक जायतें पुरतें खाण या पिवान जावं दे, या आमचे कुडीच्यो गरजो तीरसूंक जावं दे, ती मांडावळ जावं दे, ह्या भायर भितर वेताना कांयच अडखळ नासतना खंयसर कितें आसा म्हणलें तें शिस्तेन तुवें हांगा मांडून आमकां हाडलाय बापा. त्या खातीर आमच्या घरगान दिता आसतना ह्या सेवेंत आसल्या सर आमच्या भावांचेर भयणीचेर तुजे आशिर्वाद घाल. वय प्रत्येक तरान भायर कोण वय वावर करना आसात, काम करना आसात, त्या पावसान घे, त्या वतान घे, त्या हिवांत घे, त्या तणायांत घे, या त्या मातयेंत म्हणल्या बरी वय ते कोंडून घे, या नितळ करून घे, लेवल करून घे, आनी कितें सगळें करन आसात तुका कळीत आसा बापा. ह्या सर खामांत वय तांणी तांकांच समर्पीत केला, मात्र न्ही तुका मानवाची सेवा ती करन आसात, कालतेपणान ती करन आसात, वय कितेंच उणेपण भोगन आसतना ती सेवा ते करन आसात. देखून बापा तांचे तुजो वर्तो आशिर्वाद घाल, बऱ्या भलकेन तूं तांकां दवर, आनी उर्बेन तूं तांकां भर, तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडच्या हर एका विश्व्यांक वय तुजी ती दैवी सकत तूं तांकां दी, तुजो उजवाड तांचेर परजळ असो कर, तुजो पवित्र मन तांचे देवन बिडार करीसो कर. बायली सेवा करता आसतना हांगासर भितर आमच्या सेवे वरवीं आमच्या मागण्यांत वारी कितें तांकां गस आसा ती आत्मीक भलायकी तूं तांकां जोड दी म्हणून बापा ह्या सर आमच्या भाव भयणींचे तुजो आशिर्वाद आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजूस, जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय, जीवित दिलाय जेजूस, जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. सगळे बसतात आनी माने आतां आमी मागोवंक वेता प्रत्येक तरान आमच्या दानी पासत येता चिंतका पासत कळान आसतना ती हांगा नान जाल्यार रे बायल्या गांवांत वावर करन तांच्या कुटुंबाचो पोस करन आसतनाच देवाच्या कामा खातीर उदारपण दाखयतल्या दानी खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरता तर उबे रावा. ह्या तुमच्या खासगी इराद्या खातीर मागोवंक खुशी व्हरता तर उबे रावा. आनी कोणाय खातीर वय हांगा तावन गेल्ली सेवेंत भायर गेल्या खातीर फाटी येवच्या खातीर मागोवंक खुशी व्हरता तर उबे रावात. मात न्ही आनी खंयच्या सेवेंत कोणें सकड आसा जे आसली तांणी फाटी येयच म्हण तुमी मागोवंक खुशी व्हरता तर उबे रावात. ह्या घडये वय तुमकां कितें गरज आसा म्हणलें तसो पवित्र आत्मा तुमच्या मतींत घालून दी. कोणा पासून तुमी मागा जाय म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमच्या मतींत घालून दी. देखून ह्या घडये प्रत्येक तरान बापा आमी मागता वय तुजो आशिर्वाद त्या सदानीचेर येता चिंतकाचेर कळन आसतना हर एका म्हयन्यांत तुज्या माना खातीर महिमे खातीर या सेवे खातीर हें स्वार्थाचें काम मुखार सावन व्हरचे खातीर वर्तो त्याग कर, सॅक्रिफायस कर. आज आमच्या कामांत भागीदार जाल्ल्या सर आमच्या बऱ्या मनाच्या भावा भयण्यां खातीर आमी तुजे लागीं विनंती करता बापा तांचे तुजो आशिर्वाद घाल, तांच्या कामाचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांच्या हर एका गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांच्या भुरग्यां मुळांचेर वय तुजो आशिर्वाद घाल. काम करच्या जाग्यार तूं तांकां राखून सांबाळवर वय तुज्या मोगान कितें तें दितात दशमांश म्हणून त्या दशमांशाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कितें तुवें बसयलाय वय ती बासतांनी फाळिल्ल्या वरीं कितें तुवें तांकां बसयलां 7 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी तूं तांकां फाटीं दी मेळा शंकर बापा. आनी जायत्यांक तुजें उतर आयकतले हर एकल्या की हें बरें म्हण तूं तांकां दिवन आनी की जायतें बरें काम करूंक वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमच्या सर्वांच्या सर गरजांचेर त्या सवांचेर तुजें आशिर्वाद मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजूस, जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय, जीवित दिलाय जेजूस, जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. सगळे आमी देंबी घाल्या परत खुशी व्हरतात तर तुमचें समर्पण करा ताज्या सेवेंत सदांच आसूंक रावूंक आनी जियोंक. समर्पित हांव जेजूस, समर्पित हांव, समर्पित हांव जेजूस, समर्पित हांव तुज्या सेवेक म्हजें जिवीत, तुज्या सेवेक
जाऊं मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचे आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर कोणाचा उगडा आसकान खंयच्या गरजांक तर आमी मागले तांचेर सेवा देतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगा येवन जेजू कळकल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो मुसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका सोम्यानका सच्चे कैला सोम्यानका वार्ता कैला सोम्यानका सच्चे कैला सोम्यानका वार्ता कैला या तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याची स्तुती करा तुम्ही या तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याची स्तुती करा तुम्ही